जबाब देव बरें करूं तुवें म्हाका आयज तुमच्या ह्या सोबीत गांवांत आपयलो म्हणून आनी म्हाका सदांच खुशी आसलेली तुका मेळपाची आनी हे संवसाराक कोळीत करपाक की जरी तर आयज आंबेलेच्या गांवांत जो जगशिंगेर बाबाचो स्टॅच्यू आयलो तो घातलो जाल्यार हितून तुजे हात बोट आसा. तुजे हात बोट मुडले म्हणजे पयशांनी न्हू जायत पूण तुवें जी बी म्हाज्या मनान चिल्लायली कारण तुवें जेन्ना व्हिडिओ काडटालो हांव तुका ओळखो नासलो पासून पूण जेन्ना तुजे व्हिडिओन हांव पळयतालो सदांच तो जगशिंगेर बाबाचो एक पोर्ट्रेट आसतालो तेन्ना हांव चिंतून पडलो हो मनीस जो जगशिंगेर बाबा कितलो मानता आनी ते जाल्यार तो अमेरिकेक आसलेलो तेन्ना कितें जाल्यार करून आमची एक फोना वयल्यान मुलाकात जाली आनी तुवें जें सांगलेलें जगशिंगेर बाबाचें तें म्हाज्या मनान पटलें की एक गांवांत जो जगशिंगेर बाबाचो स्टॅच्यू आसता म्हणून. सो आयज तेका लागून हो आयज म्हाजो टायम तुका दिता हांव जाणा जावंक सोदता तुजें भुरगेपण हाव डीड यू स्टार्ट खंय जल्मान येयलो इस्कॉलान खंय गेलो कॉलेज कितें कशें जालें तुजी ही यात्रा तुजी आयज पर्यंत. पयली सुवातेर सर तुका हांव काळजांतान दिनवासता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयज स्पेशली ऑल द वे फ्रॉम आंबेली सो यू कम टू आवर विलेज इल्लेदेरा शॉप आनीक खूब बरें दिसलें तुका मेळोन खूब खुशाल आय एम रियली वेरी हॅपी टू सी यू. आनीक आमच्या गांवान येयलो देखून सो सांगपाचें म्हणल्यार भुरगेपणाचें सो हांव गांवान रायतुरा जुंयार सो हो आमचो गांव. सो प्रायमरी स्कूल म्हजें हिंगासर जालें ते उपरांत मागीर फिफ्ताक सावन हांव मागीर मोंदेगिरी बोर्डिंगान गेलो. अरे वा आनी मोंदेगिरी म्हणल्यार म्हाकाय लागलें बरें हांव मोंदेगिरीचो स्टुडंट एक स्टुडंट आमी सो आनी एक फावटी आल्मा मातार जावंक एक बरी खबर ही झूम बॉयज. सो मागीर हांव सायन्स सिलेक्ट जालो. सायन मोंदेगिरीसान मागीर सायन गेलो कांपालार पेंजीम. सायन म्हणजे साई स्पोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया साई हय. सो तेका सिलेक्ट जालो. ते उपरांत मागीर थोडो टायम प्रोफेशनल लिगे खेळलो गोवा क्लब्स लायक एंडरसन मरीन सालसेट ज्युनियर आनीक जायते क्लबान खेळलो हांव बारीकशे. आनीक मागीर जाणा तूं मागीर एक एम आसता तारवार वचपाची सो बोटीर गेलो. बोटीर एटलीस्ट एक 9 कॉन्ट्रॅक्ट मारले आनीक ते उपरांत फायनली मूव टू युनायटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. अमेरिका गेलो थंयसर 10 वर्सां काम केली एन्ड फायनली बॅक टू गोवा आनी हो पळय तुज्या मुखार. वेलकम. कित्याक हालींच हांवें एक तियात्र पळयला त्या तियात्राचें नांवूय तुज्या प्रोफेशनान सोंपता चल्लें तो परत आयलो. अच्छा कॉमेडियन डॉमिनिकान हो तियात्र मांडून हाडलेलो. ओके ओके हय सो योगार तुका तूं परत आयलो म्हण गोंयांत. थँक्यू. सो गूड. आनी इस्कॉलाचें नांव कितें तुजें हिंगा जुंयार. आमच्या इस्कॉलाचें नांव आवर लेडी ऑफ प्रायमरी स्कूल आहलें सो आमचें कॉपेलाचें इस्कॉल तें सो बट नाव इट्स शट डावन. हय मागीर मागीर म्हणटा हांव मोंदेगिरी सो म्हजें आख्खें लायक स्टडीज मोंदेगिरी बोर्डिंगान जाली. तुजी फॅमिली लायफ कितें तुजें लग्न बा जालां यू मॅरीड. हय सो आय हॅव 2 kids आनीक म्हजी मिसीस आसा. सो एट प्रेझेंट हांव पळय म्हजें धाकटेलें बिजनस घातलां बार एंड रेस्टॉरंट
सो आहलोलें आमचें तें आतां तें चलयता. सो भुरगीं मुगीं आसाय तीं हेल्प कोत्ताय आनीक चलता गोंया परत. सो बॅक टू गोवन लायफ. आनी भुरगीं कितें कोत्ताय? भुरगीं म्हजी आजून पासून ल्हान आसात. व्हडलो म्हजो चेडो 6th स्टँडर्ड इन लॉयल हायस्कूल आनी म्हजी चेडूं प्रायमरीन आहा फातिमा कॉन्वेंट मारगांव. गुड. तुजी घरान वडील? घरान वडील म्हजी माय आसा, म्हजो भाव गाब्रिएल पल्मेरा. सो ही इज ऑल्सो रनिंग हीज बिजनस एज अ बेकर. ही इज हॅविंग एज ओन केक शॉप इन सांतेमोळ. आनीक म्हजी उनी आनी तेंचें एकटें धाकटें बाय. ही आमची फॅमिली. आतां लेट अस कम टू सिरियस बिजनेस. आतां हे दोतोर जग शिकेर बाबाक लागून जायत्यो तुज्यो उचांबळाय आसता. गोंयचे पासत तुवें कितें पावलां मारल्या? वॉट इज दॅट यू हॅव डन? म्हणजे तुवें कितें केलां, कितें तुजी चळवळ चालू आसा? नी नॉट बी ओन्ली दोतोर जग शिकेराक पासत, जावं गोंयचे चळवळीक लागून केन्ना कितें हातबोट घातला? इज दॅट समथींग व्हेरी प्रोमिनंटली तुवें कितें केलें? सद्याक सांगपाचें म्हटल्यार सर आयज पासून हांवें गोंयचे पासत कांय केलें ना, टू बी व्हेरी फ्रँक. आनी अशें न्ही की बेश्टें कितें सांगून आयज पासून कांय केलो ना गोंयचे पासत. बट एक धाकटुलो इन्सिडंट जाल्यार सांगता तुका हांव. असो तो वचत थिंगा एक आमचो मेन रोड मेवता फोंड्या वचपाचो, पोंडा वचपाचो. आनीक थंयसर एक टी स्टॉल आहा. थिंगा गेलो जाल्यार हार्डली 1 किलोमिटर आसतलें. सो दॅट वॉज इन 2013 or 14. सो असो हांव आनी एकलो म्हजो फ्रेंड थंयसर चायेक गेल्ले ह्या टायमाचेर 3 ओके. आनी दॅट वॉज सच ए प्लेस. इतले तिका एक्सिडेंट जाताय. असो शार्प टर्न आहा तिका. एक आंबोडा म्हणटाय तिका. आमोरा? आंबोडा वय. आतां फाल्यां एरिमीत आहा थिंगा. वय वय वय. सो म्हजें गूड लक आनी तांचें हांव नको कितें कितें नशिबान निर्मिल्लें तें. सो इतल्यान एक व्हडलो ट्रक येयलो, लॉरी थंयसरल्यान टर्नर, आनी येयलो वसत बँड जायत येयलो तो आनी सोमतोच हितून घुसलो. आनी ती चेडूं आनी माय पळय उबी आसलोली तिगात चड हें जालो ऑन द स्पॉट. पूण देन वेरी नेक्स्ट डे वॉट आय डीड, आय वेंट टू दी पंचायत. कामोलीम पंचायताक पडटा तें. आनी आय वेंट टू सी दॅट सरपंच. बट अनफॉर्च्युनेटली ही वॉज नॉट देर दॅट डे. आनीक सो हांव येयलो आनीक बेश्टें एक ड्रिंक्स मारूंक हांव थंयसर एक हें आहा धाकटें आमची गादी बार आहा. सो तिका बसलो. आनीक सो अशें बसता एक मनान जालें अशें हिका कितें तरी आतां करूंक जाय, कित्याक तिका हे आनी जायते एक्सिडेंट जाल्ले. आनीक आनी तेन्ना एक हें आहलें न्ही भुरगेंपण अशें 2013 ती खबर. आनी काडलो आनी हांव वयलो आनी एक मेन हायवेचेर एक फातर घाल्लो. एक गाडी आडायली आनी रस्तो मागीर ते आनी जायते जाण एकठांय जाले तिका. आनी फायनली शटडावन जालो रोड. मागीर बरें व्हडलें प्रोटेस्ट जाले ते रोडाक लागून. मागीर MLA येयले, पुलीस येयले, हें जालें. एटलिस्ट लायक 2 तरी स्टार्ट जालोलें ते रातचे 10 o'clock पासून तें कंटिन्यू. मागीर ते फायनली थिंगा जालें कितें फायनली? आतां वॉट आउटकम? outcome that what I wanted to tell you. Now if you go and see that the road आता असो तो आहलो तो आता हें केला आनी वायडन केला रोड आनी 1 वे केल्या. आतां गेला? होय आतां. तुवें इमिजिएट एक्शन घेयला तेन्ना कितें जालां? हांव म्हणोना सर की हांवें एक्शन घेतलें आनी तेका लागून जालां. बट ते दिसा स्पीड ब्रेकर द वेरी नेक्स्ट डे जेन्ना हांवें तो रोड ब्लॉक केल्लो आफ्टर दॅट तिका मागीर स्पीड ब्रेकर येयले. आनीक मागीर थोड्या टायमान म्हाका दिसता थंयसर ती न्यू हायवे जाली वय. सो दॅट इज ओन्ली वन थिंग दॅट आय रिकॉल. आनी अपार्ट फ्रॉम दॅट आय डोंट थिंक आय हॅव डन. बट तेज्यान व्हडलो
व्हडलें तुजें कंट्रिब्युशन म्हणल्यार तूं भुरग्यांक बरो हुस्कायता. आतां आय एम वन एग्जाम्पल ऑफ युअर्स. तुका दिसता तुवें कांय करूंक ना म्हण, पूण आयज तुवें तें बी पळय गायलेलें दोतोर जग शिकेर बाबाचें स्टॅच्यू बसोवचो तें बी तुवें बसयलें ना रे. सो तें तुजें कंट्रिब्युशन. नाजाल्यार हांव इतली ती चळवळ फास्ट करूंक पावनासलो. 3 म्हयन्या भितर प्रॉपर पेपर वर्क घेवन तो स्टॅच्यू बसयलो आनी तुवें बरो मान दिलो. तुवें रोखडेंच कांतार काडले तेजेर, हय कांतार काडूंक लायले आनी लायव्ह डेमो दिलो आमी. हय सो तेका लागून आनी एक फावटी हांव तुका थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आतां म्हाका दुसरें सांग, आयज तूं तुजें ओन बिझनस चालू केलो तुजें हें हॉटेल. हय इज इट बार एंड रेस्टॉरंट? हय फॅमिली बार एंड रेस्टॉरंट. ओके, हेका नांवूय दिलां तुवें क्लब. क्लब पालमेरा. क्लब कित्याक नांव हें क्लब? सो जायते जाण विचारताय सर म्हाका क्लब म्हण कित्याक हें नांव हेका जालें काय म्हणून. सिन्स आय एम अ फुटबॉलर आनी भुरगेपणांतल्यान फुटबॉलूच खेळलो आनीक मागीर आमी आमच्या गांवांत केन्ना टोर्नामेंट करताले, फुटबॉलाचो टोर्नामेंट करताले भुरग्यांक. सदांच एक मनान आहलें अशें की एक टीम करतलो क्लब, बट आजून पासून जावंक ना. बट पळोवया इन फ्युचराक. आनी तेका लागून ते हांवें क्लब पालमेरा म्हणून हें नांव दवरलेलें रिलेटेड टू फुटबॉल. सो अशें क्लब म्हणून आनी दुसरो तेका दुसरो मिनींग ना, बट इट्स ओन्ली सोलली लायक फॉर स्पोर्ट्स हेका लागून क्लब. स्पोर्ट्साक लागून जायतो झुजलो आनी हें गोंय आमचें जे महाराष्ट्रान पडटले आसले ते आमकां तेणें साल्वार करून दवरले. जाल्यार म्हाजी माय पाय ती आसलेली तेमी सूख भोगलें, हांवें सूख भोगलें. सेकेंड जनरेशन म्हणणार ही थर्ड जनरेशनाची भुरगीं आमची. हे आतां येता येता म्हणल्यार फोर्थ जनरेशन जातली. हय जाल्यार ह्या भुरग्यांचो फुडार आमी गोंयांत दोतोर जग शिकेर बाबाच्या नांवान तरी कितें तरी दिसना तुका गोंया पासत आमी कितें तरी सामान दवरचें जाल्यार संदेश कितें गोंयकारांक? सो गोंयकारांक संदेश म्हणल्यार एकूच सर की जें गोंय आतां खंयचे दिशेन वता, जी गोंयची हालत कितें जाल्या ती कित्याक लागून जाता. हांव आनी तेजेर कांय उलयना सर, कित्याक सगळे गोंयकार जाणाय आयची गोंयची परिस्थिती कितें. बट सिन्स यू आस्क्ड मी अबाउट डॉक्टर जग शिकेर. नो बट हांव इंटरप्ट करता तुका. टेल मी वॉट इज द फ्युचर ऑफ दीस चायल्ड? दोतोर वेर डज शी गो फ्रॉम हियर? दोतोर जग शिकेराक जे एम जे आहलोलें, विजन जे आहलोलें तें गोंयकारांक उरपा खातीर आनी गोंयकारांक उरपा खातीरूच तेणी हें जें मज करूंक सोदताले. इतलो वावुरलो, इतलो आख्खे गोंयभर तो बेश्टे पांयांनी कसो भोंवलो. सगळें गोंय माडयलें तेणी त्या वेळार हालीं गोंय सांबाळपाक लागून. सो तेणी आमकां दवरलें. आतां तेणी सांबाळलें गोंय तुका मेवलें, तुज्या फाटल्यान आमी मातशें धाकटे. आतां आमी सांबाळूंक हे भुरग्यांक जाय. सो आतां कोण सांबाळटले? सो इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ईच एंड एवरी गोवन. आतां हे भुरग्यांक आनी फर्स्ट थिंग जस्ट टू टेल यू सर, दोतोर जग शिकेराक हांव सदांच म्हणटा आमी कितें करताय दोतोर जग शिकेरा पासत. बट दोतोर जग शिकेरा पासत व्हरपाची गरज ना, कांय ना. आतां आमच्या गोंय पासत ह्या भुरग्यां पासत. हय तें हांव काय दोतोर जग शिकेरा पासून आमच्यानूय कांय करूंकूय जावचें ना. आमच्यानूय कांय करूंक जावचें ना. दोतोर जग शिकेरान जें करून आमकां दवरलोलें तें आयज आमी सूख भोगताय. बट हे जनरेशनाक इतलेंच म्हजो हें सो एक कितें एक विचार कशें की हे भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक दोतोर जग शिकेर कोण, दोतोर जग शिकेराचो वावर कितें, दोतोर जग शिकेरान गोंयचे पासत केलें कितें आयज हे भुरग्यांक गोमोंक, हे भुरग्यांक सजमोंक चड. पूण तेंकां एक चॅप्टर आहा. सो हांव तेंच सांगूंक सोदतां सर, आमी घरांत सावन सुरू करया न्ही आमच्या भुरग्यांक दोतोर जग शिकेराची वळख दिवपाक. इफ एज अ पेरंट्स हांव आतां तुका सांगलेले भशेन म्हजी 2 जाण भुरगीं आसात.
सो हांव तर म्हज्या भुरग्यांक सांगूना दोतोर जॅक शिकेर कोण दोतोर जॅक शिकेरान केलां कितें गोंयच्या पासत जाल्यार भुरग्यांक ओके पावतलें कशें. आणि सो हेतू म्हणल्यार आमी सगळे गोंयकारांनी आवय बापायनी पयले सुवातेर आमी आमच्या भुरग्यांक दोतोर जॅक शिकेर बाब कोण तो आमी सांगपाची गरज आसा आनी त्या पावलांनी चलून हें गोंय सांबाळपाक. नायस, थँक्यू. व्हॉट्स युअर नेम? Lycee. Royce, my God. What's your name? Kidan. Kidan. Listen. Ever smiling, Kisan. Nice video. What's your name? Hiba. Kenzie. सो हांव कितें म्हणटा हेज्या फुडें आमी गोंयच्या पासत एक पावल मारपाचें आमकां सगल्यांक गरज आहा. आनी जेन्ना एक प्रोटेस्ट जाता एक्टिविस्टांकूय सपोर्ट करपाचोय गरज आसा. सो जेन्ना एक्टिविस्ट उलो मारता गोंयकारांक तेन्ना आमी सगल्यांनी एकवटांनी येवपाची गरज आसा. सारकें. कित्याक ना जाल्यार हें गोंय मरे आमचें आनी कांय उरलें ना. पूण आतां ही कांतारां मात तूं कोत्ता पळय तूं म्हणटा कांतारां ना ना यू सिंग तूं फकत हय हांवें आयज पासून कांतार ना म्हणून म्हाका तियात्रीस पडना ना म्हणून हांव कांतोरीस न्ही बट लिटल बीट ऑफ टॅलंट दॅट आय हॅव टू रायट सॉंग्स तें कोत्ता. सो कांतारां तूं बरयता. हांव हालीं बरयता बेश्टी लायक इतलो प्रोफेशनलूय बी न्ही बट जाणा ते भाशेन बरयता. आनी मागीर दुसऱ्यांक म्हणूंक लायता. हय दुसऱ्यांक म्हणूंक लायता. आनी मागीर तांकां समबडी हेज टू एक एडजस्टमेंट करचें पडटा. एक एक उमेद कशी ती कोत्ता. आनीक सो ते पयशे कितें दिता आनी पयशे कितें स्पेंड कोत्ता ते दॅट्स नॉट मॅटर बट दॅट सॅटिस्फॅक्शन कितें मेवता तितूंतल्यान म्हाका तो उपकार आहा कित्याक जेन्ना तुवें दोतोर जॅक शिकेर बाबाचे कांतार काडले तुवें जायतो डिस्प्लेस केलो न्ही तेजेर आमकां तें कळना खरें बट यू आर पुटींग युअर टायम एफर्ट्स मनी आनी हे गोंयच्या पासतूच न्हू तूं गोंया पासत कांय करना म्हणटा पूण बारीक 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 तुजें हो वावर आहा कळ्ळें तुका. सो एनी हाव इट वॉज नायस मिटींग यू. तुका एक्चुली नांवान जुजे म्हणटात ती जोस पाल्मेर म्हणटाय जोस म्हणटाय आनीक जुजाई म्हणटाय. सो आतां US आहलो तेन्ना जायतो म्हणल्यार लायक आतां ती आयडेंटिटी जाल्ली क्लब पल्मेरा. सो तेका लागून क्लब पल्मेरा रेस्टॉरंटाकूय हे रेस्टॉरंटाचें नांवूय क्लब पल्मेरा. हय. तुका तुज्या रेस्टॉरंटा दोन उतरां सांगूंक जाय जाल्यार सांग. लेट अस प्रोमोट गोंयकाराचें एक हॉटेल. सो फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू व्हेरी मच सर. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार रेस्टॉरंट आमचें मल्टी क्युझीन रेस्टॉरंट. सो आमची स्पेशलिटी लायक सी फूड. हय. आनीक लंच आनी डिनर कोत्ताय आमी. थाली वी सर्व फॉर लंच आनीक पास्ता सगळें कोत्ताय मोस्टली वी कवर ऑल कुझिन्स. आनीक हो स्पॉट तुजो इतलो सोबीत आहा सो ब्युटिफूल सो बट स्पॉट इज व्हेरी ब्युटिफूल. सारकें. जंक्शनूय बरें आहा आनी यो रेस्टॉरंट इज रियली नीट एंड क्लीन. सो मागतलो जे जे लोक जुयार सरावंडींग आहा राय सरावंडींग आहा कोणूय क्लोज बाय एटलीस्ट यू पीपल मे कम कायंडली विजीट एक गोंयकाराचे बिझनेस. लेट सपोर्ट हिम. लेट अस पेट्रोनाइज. लेट अस बी विथ हिम बिझनेस करपाक. कित्याक आयज जोस पाल्मेर बाब तो परत आयलो. सो आनी एकूच लास्ट वर्ड सर म्हजे. सो इफ यू डोंट मायंड सो हेच तुज्या चॅनलांतल्यान हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली तुज्या गांवान आंबेलकारांक की पयलो आंबेलकारांनी इतिहास घडलो गोंयान साऊथ गोवा हो दोतोर जॅक शिकेराचो स्टॅच्यू घालून. आनी खरेंच एक आमकां गोंयकारांक व्हडपण तें
स्पेशली साश्टीकारांक, कित्याक गोंयांत तर ते टायमाचेर ओपिनियन पोलाक साश्टीकारांनी तर दोतोर जॅक शिकेराक तर इतलो तेंको दिनासले जाल्यार आयज गोंया महाराष्ट्रान पडपाचें. सो हें आंबिलकारांक अनेकदां काळजांतान देव बरें करूं, आनी तुकाय जो तूं वावुरलो. आनीक नवी खबर खुशालकाची खबर म्हणल्यार थंय आतां दोतोर जॅक शिकेर बाबाचे स्टॅच्यू कडेन आमचे लोकल MLA जो आहा क्रुज सिल्वा हेणे थिंगा आपली मेहनत करून सरकाराच्या आदारान थिंगा एक हाय मास्क घायला 6 आर्म्स. आनी आतां तर उजवाडो येवन तो जागो आनीकूच खूबसुरीत दिसता. केन्नाय टायम मेळल्यार यो, शुअर. हो तुजो मनान घातलेलो प्रोग्राम. हय, जायते. थँक्यू, देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर.